नाव कशें तुमचें? माझे नाव अर्जुन आणि राजंत. म्हाका कितें जालें? इशू कितें आहा? इशू कितें म्हणल्यार पयलीं 7-8 म्हयन्या पयलीं म्हाजो मामा तो तेणी कंप्लेंट दिल्ली, पुलीस स्टेशनारूय दिल्ली, मागीर TCPन दिल्ली, मामलेदारान दिल्ली, हिल कटींग स्टार्ट आहा म्हणून. खंय ते? मोरजे वयल्या वाड्यार. आनी मागीर हांवें म्हणलें तशें जाल्यार कंप्लेंट दी थंयसर हें जालां तें. तेणी तशी कंप्लेंट दिल्या बी आनी मागीर मागीर काम स्टॉप जाल्लें. आतां परती 24 तारखेक गेल्या, 24/10 परती आमी थंयसर देवळान गेले. थंय हांव आनी म्हाजो फ्रेंड गेल्लो देवळान सतपुरुशाच्या. तेन्ना मामा येयलो थंयसर. म्हणलो परते हिल हें चालू आहा पळय हिल कटींग. हांवें म्हटलें हिल कटींग स्टार्ट आहा पळोवया मरे तर. म्हणून तो मागीर फ्रेंड म्हाजो एकटो आसलो पळय तो म्हणालो कितें वगी रावला रे काय म्हणालो. कंप्लेंट दी परते. मागीर तेणी थंयच्यान आपूण फ्लायींग स्पॉटाक बीन फोन मारला आनी पूण कांयच ना, एक्शनूच ना. फ्लायींग स्पॉटान सांगलें की येता आमी पळयता बी म्हणून. पूण तेन्ना कांयच न्ही. मागीर दुसरे सुद्दां रिटर्न कंप्लेंट बीन दिली आमी सगळे. TCPन दिली, मामलेदारान दिली, पुलीस स्टेशनारूय बीन दिली, पूण कांयच येना, आवाजूच ना. आतां मामाचें कितें जालें? मामाचें आयज पळयत जाल्यार म्हाका वता सकाळीं आयज तेणी फोन केलो म्हणून परते JCB चालूच आहा थंयसर म्हणून. JCB चालू आहा म्हणून हांवें म्हटलें ताका परतो हें करता सांगता म्हणून. ते हांवें कंप्लेंट दिल्ली पळय ताकाच परतो फोन मारलो हांवें. सांगलें की हें कर म्हणून, फोन मातसो मार रे. तर तेणी फोन मारलो परतो थंयसर फ्लायींग स्पॉटाक आनी मागीर ते येता म्हणून सांगलें. म्हणून हेका मामाक सांगलें की तूं थंयच राव येतले ते म्हणून फ्लायींग स्पॉट. आनी हो वयर पळोवपाक गेल्लो दिसता आनी थंयसर ताका मारलो हेंच्यांनी. बेदम मारलो? हय बेदम मारलो. आनी थंयसर सांगता म्हाका कॉल बीन केल्लो तेणी पयलीं, ते बाउन्सर बीन आहा थंयसर बीन म्हणून. आनी हांवें म्हणलें तशें जाल्यार तूं थंय फुडें वचो नाका, पुलीस स्टेशनार वच आनी कंप्लेंट दी पयलीं म्हणून. पूण म्हाका दिसता तो येतना शुटींग बीन काडटाले जाल्यार कांय खबर ना म्हाका. पूण तेन्ना येवन ते मारले तेंच्यांनी. मागीर ते येवन मागीर घरा कडेन सांगला तो पडला काय कितें म्हणून. पूण एक्चुअली तेंच्यांनी मारला. जखम वगैरे लागले सगळे? हय जखम बीन लागला ताका मातशें हांगासर लागला आनी तकलेकूय लागला. तब्येत कितें कशी ना तो एक्सपायर्ड जाला. थंयसरच एक्सपायर्ड जालो आनी तसोच ताका हाडला तेंच्यांनी एम्ब्युलन्सीन घालून. कोणी मारला तुमकां डावट कोणाचेर? तो ओनर आहा पळय जाग्याचो. ओनर म्हणजे आतां दिल्लीची कोणतरी पार्टी ती अशोक कुमार म्हणून. म्हाका तेचेरूच डावट आहा. आनी बाउन्सर बीन धरून ते काम करता थंयसर. लेबरूय बीन खूब जाण आसले, JCBन घालून. आतां जवळ जवळ 15-20 दीस जाले काम चालू आहा. आनी पयलीं आमी कंप्लेनी बीन इतले दिवन बीन कोण कांयच एक्शन घेयना. सगळे फूल हें जाय आनी अशेंच आतां मारीत रावतले खंय दिसता म्हाका हेंचे. आनी आमी वगीच रावनात जो पर्यंत तेजो कोण खरो एक्यूज धरिना पळय न्हू तो मेरेन आमी तेजी बॉडी हातीन घेवचे ना. ही केन्नाची घटना ही आज जवळ जवळ 1:30 सुमार 1:30 बीन आसतली दनपारां. म्हाका सकाळीं तेणी फोन केल्लो. मोरजे वयल्या वाड्यार. तेचो फोन बी कितें मेळ्ळो? फोन बीन आतां पळोवचो पडटलो. तितून बीन आतां फोटो बिटो आहा, व्हिडिओ बीन आहा बीन जाल्यार. पयलीं म्हाका तेणी दाखयल्लें म्हणजे 7-8 म्हयन्या पयलीं हे पळय आमची प्रॉपर्टी आनी हे येवन हांगासर आमकां सांगनासतना हे करतात बीन म्हणून. आनी हो थंयसर शेत बीन लायतालो, सगळे भाजी बीन घालतालो थंयसर. हो टॅनंट म्हणून आहा भितर.
स्टेटमेंट पळोवया एक. सर क्या हुआ सर? कुछ मिला है एक्यूज? अभी तो शुरुआत ही इन्वेस्टिगेशन की. हाँ, अभी चालू आहे. चालू. सगळ्या गोंयकारांक माय नमस्कार. हांव सूर्यकांत चोडणकर, गोंयचो आवाज. आयज येयला पार्शे जे तुये हॉस्पिटल जे आसा त्या ठिकाणी येयल्लो आसा. आनी ह्या ठिकाणी जे मोर्जे गांवांत जी जमीन आहा, जमनी वयल्यान एक वाद जाल्लो आसा दिल्लीकराचो आनी गोंयचो एक स्थानीक तेचो. मोर्जे ह्या गांवांत जो खोद करून गांवांतलो एक रहिवासी आसा त्याच्या तो टेनंट आसलो आनी टेनंटचो आज हांगासर ते एक्सपायर जाल्ले आसा, हांगासर हाडलेली आसा बॉडी तेंची. म्हण तुशिनी त्या जमनी वयल्यान जो वाद जालो तो दिल्ली वाल्यान वाद केल्लो आसा आनी ज्या प्रमाणे तेच्या जमनीन त्या दिल्ली वाल्यान JCB घातली ताका लागून ती वाद मोठ्या प्रमाणात जालो आनी थंय मारहाण जाले आसतली आनी मारहाण जाल्या कारणान तेचे खंय तरी लागले आनी थंय तेचो जीव गेलो अशें हांगासर तेचो भाचो सांगता. पण आज पळोवंक गेल्यार दिल्लीवाले जे स्थानीक जाल्ले आसा आनी गोंयकार भायले जाल्ले आसा. मोर्जे वारंवार अशी घटना घडत आसा आनी मोर्जेच न्हय अख्ख्या गोंयान ही घटना घडत आसा.